तेन्ना आमकां कळोन येयलें की ह्या जाग्यार ते व्हडले व्हडले ट्रक हाडटा आनी माती बारीक न्हू मायनिंगेचेर चलता त्या भशेन व्हडले ते ट्रक हाडून हांगा मोठ्या प्रमाणात लँड फिलिंग केल्ली आसा. आतां तुमी जेन्ना एंट्री भितर मारता थंय जो जागो आसा एक गेट घातलेली आसा, गेटींतल्यान भितर सरले जाल्यार फुडें पळयत जाल्यार आमी शॉक जाले, कित्याक बारीक न्हू आनी सारकी हेवी प्रमाणान लँड फिलिंग केल्ली आसा. आनी हो जावन आसा जेन्ना आमी चॅक केले तेन्ना चॅक केल्यार हो जावन आसा नो डेव्हलपमेंट स्लोप. आतां हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा. फॉर्म एन 14 आमी चॅक केलो, आमी दुसरे प्रॉपर्टीचो जो एंट्री मारता ती प्रॉपर्टीचो फॉर्म एन 14 चॅक केलो. फॉर्म एन 14चेर 2 नांवां आसा. एक एंट्री मारता तो सर्वे नंबराचेर एक आसा, तो कोमुलदादीक लागता आनी कोमुलदाद ऑफ कुर्का लागता. आनी हो जो आसा फॉर्म एन 14 हेजेर मारिया फेर्नांडीस म्हणून आसा आनी रुदोल्फ फेर्नांडीस म्हणून आसा. आतां हांगा तेंचे ड्रायव्हर आसा, सुपरवायझर आसा आनी हांगा सगळे आमी मामलेदाराकूय आपयल्लो आसा, फ्लायंग स्क्वॉडाक आपयल्ले आसा, बाकीचे डिपार्टमेंट मायनिंग डिपार्टमेंटाकूय आपयल्लो आसा. कारण हे जे आसा हे हेवी प्रमाणान जाल्ले आसा. हांगा जी माती आसा माती पळयता आसतली कितले हेवी लेवलाचेर जाल्ली आसा ती, आनी हेजेर खंय ना खंय तोडगो जावपाक जाय. कित्याक एवरी टायम तुमी पळयता आसतले गोंयभरान चालूच आसा लँड फिलिंग करता, हिल कटींग करता. आयज सानंद्रे मतदारसंघाचो कुर्का गांव हांगाय तेंच्यान चालू केल्लें आसा आनी हितून कोणाचो हात आसा तो आमी फूल फ्लॅज एक्सपोज करतले. कारण आयज अशें दिसोंक लागलेलें आसा कोण आपूण खुर्चेर बसला आनी खुर्चेर बसोन आपूण जाय तशी इनलिगलिटी करतलो, कोण आपणाक कांय करपाचो ना. हें खंय ना खंय तेंचे तकलेन गेल्लें आसतलें. पण हें सांगपाक सोदता की कोणाक सोडपाचें ना ही इनलिगलिटी. आनी सीएमानूय हेजेर आन्सर दिवपाक जाय, टीसीपी मिनिस्टरान हेजेर आन्सर दिवपाक जाय. कारण तुमचेच एमएलए समज अशें कामां करता, तुमचेच एमएलए समज लँड फिलिंग करता जाल्यार आनी लॉ आनी खंय उरला. हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप तुमी पळयता आसतले सकयल तुमकां दाखयता कितलो डीप आसा तो. हो इतलो डीप आसा की कोण पडलो जाल्यार मेलो, इतलो डीप. आनी ते फुडें आनी वचत आसा. आनी जेन्ना आमी रिपोर्ट केलो तेन्ना फ्लायंग स्क्वॉडाक आतां 2 वरां जालां हांव रावला, फ्लायंग स्क्वॉड अजून पर्यंत पावूंक ना. मामलेदाराक फोन मारलो, मामलेदार तरी पावलो. आनी जो आतां सद्याक तलाटी कोण हांगातलो तो आयज लिवेर आसा म्हणून दुसरे पंचायतीचे तलाटी पावले. सो अशें जें आसा इतली प्रमाणान इनलिगलिटी जी आसा हो बीजेपी सरकाराचो, जो बीजेपी सरकार खूब कितें कितें उलयता आमी सगळे अशें करता तशें करता, बीजेपी सरकाराचो आमदार करता. आनी हो जो हांगा तेंचो सुपरवायझर आसा, सुपरवायझर ते आमदार म्हणून ताका खबर आसा, मात तरी पूण तो नांव सांगिना. तो म्हणटा म्हणून रुद्रप्पा फेर्नांडीस. हो रुद्रप्पा फेर्नांडीस कोण तोय आमकां कळपाक जाय, कित्याक फॉर्म एन 14चेर क्लियर कट दाखयल्लें आसा रुद्रप्पा फेर्नांडीस म्हणून. हें दाखोवंक ना, मात रुदोल्फ फेर्नांडीस म्हणून दाखयल्लें आसा. ऑन द स्पॉट गावले ना गाडयो आसा मरे ऑन द स्पॉट 4 गाडयो आसा टोटल. मामलेदार आसा, मामलेदार हे आतां सीज कोण करतलो? फोन मार मॅडम. फोन मार.